आमकां सगळ्यांक खबर आसा, म्हापसान सगळ्यांकूच खबर आहा, कोणाक विचारल्यार सगळ्यांच्या तोंडार हेच आन्सर आसा. सो हांगा आतां जेन्ना हांगा राविल्लें तेन्ना हांवें हें विजन जें तुमचें जें विजन आसा तुमी हांगा दाखयिल्लें आसा तें हांव पळयतालें. खरेंच म्हापसान आमी इतलीच प्रत्येक गोश्टीक फाटीं आसा आनी हेच आमकां घेवन म्हापसाक फुडें सरपाक जाय. जेन्ना मागीर तुमचें विजन हांवें पळयलें न्ही म्हाका म्हाज्या आयज मिस्टराची खरेंच याद आयली. कित्याक आमी हेच डिस्कस करतालीं म्हापसा खातीर. सो हांव तुमकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की म्हापसाक आमकां सगळ्यांची गरज आसा. आमी सगळीं जाणां मेळून म्हापसा फुडें व्हरपाक जाय. तुमकां ऑल द बेस्ट आनी तुमी अशेंच फुडें सरा. आमी बी तुमच्या बरोबर सदींच आसा. थँक्यू. हांव खरेंच पळोवपाक इतलीं वर्सां रावताले की आमचो असो आयज जे ऑफिसाक ह्या पळय यूथ येयल्लो आसा म्हापशेकार, जे म्हापशेकार हे म्हाका सदांच विचारताले की कितें कमल म्हापशा खातीर कितें करया. हांव म्हणटालें म्हाज्यान एकट्या कडेन कांयच करूंक जायना, सगळें तुमची सगळ्यांची गरज आहा. म्हापशा जर आमी ताका नवें रूप हाडटलीं जाल्यार सगळ्यांची गरज आहा. त्या खातीर हांवें आयज दर एकट्याक जे म्हाका विचारताले पळय तितल्याक मोरलेस 90% हांवें पळयल्लें आसा. आनी ज्या एनर्जीन ज्या एन्थुजियमान ते आयज भरलेले भायर सरलेले आसा तशेंच तुमी भायर सरचे. आमच्या खातीर न्हू जाल्यार म्हापशा खातीर तुमी भायर सरा. पण आयज आमकां कितली ऑपॉर्च्युनिटी आसली. आमी आयज जी खुर्ची म्हापशेची जी चेअरपर्सनाची आसा पळय आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करूंक ना. आमी म्हापशा खातीर फाटीं रावली, मेहनतीन झुजती रावली जशी अन्वी आनी हांव. आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करूंक ना. आमी खूब ट्राय केलें की म्हापसा बदल हाडपाक. जो पर्यंत आमचे कडेन घडला तो पर्यंत आयज आमकां कोणाची तरी लिडराची खरी गरज आसली. त्या बाबतींत आयज मयूर सरान जें ऑफिस ओपन केलां पळय तितून म्हाका खरेंच दिसलें की म्हापशा कितें तरी बदल पळोवपाक सोदता. आनी खरें म्हणचें जाल्यार हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स करता मयूर सराक की आयज तेणें खूब म्हाका दिसता तो 10 पावलां फुडें वचून तेणें म्हापशाक हे हातीन घेतलेलें आसा. ताका हांव विश करता ऑल द बेस्ट. कित्याक हांव तो चिकून हाडलेलें आसा. म्हाजें क्रिटिसिजम डायरेक्ट ताका, म्हाजें कितें आसता तें डायरेक्ट. पण आतां तुमी फुडें सरा आनी म्हापशा खातीर बदल हाडा. तुमी बदल हाडपाक ट्राय केलो पण तसो जावंक ना तो. आतां तुमी फुडें सरलेले आसा. आनी जे हांव ताका एक्चुली म्हाजो गो स्पोर्ट्समॅन तेतून तो ताका मयूर सराक वळखतालो. हांव तितलें ताका वळखनासलें. पण मयूर सराक जेन्ना ह्या वर्सा म्हाज्या वॉर्डान जेन्ना सार्वजनीक गणपतीचो उत्सव जाता पळय तेन्ना तेजी व्हडली पोर्ट्रेट लायिल्ली मयूर सावकार म्हणून. ती थंयसुनूच ताका ह्या वर्सा तरी लोक तेणें सारकें ओपनली जर तेणें कॅम्पेन म्हणजे आपलो फेस दाखोवपाक केला जाल्यार म्हाज्या वॉर्ड तेरानसून केल्लो आसा. कित्याक ती जी त्या देवळा कडेन सावथाच्या बिल्डिंगेन थंयच्यान आमी ताका वळखता. पण आतां इलेक्शनाक रावता म्हणटकच आमकां खूब खुशी दिसता की असो कॅन्डिडेट आमकां म्हापशाकारांक मेळ्ळो म्हणून आमकां खरेंच आमच्या म्हापशाकारांचें गर्व हे. कित्याक 40 वर्सां पयलीं आमी 40 वर्सां म्हापशान झिरो डेव्हलपमेंट की एक सादी वस्तू तेज्या कडेन कांय सांगना तेतूंतल्या तितून आमकां मयूर सावकार मेळ्ळो. आनी आतां खरें दिसता ऑफिस ओपन केलें पळय तें ऑफिस ओपन इलेक्शनाचें ऑफिस ओपन जाल्लें अशें दिसलें आमकां. कित्याक जो पळय लोक आमी पळयलो म्हापशाचो सगळे प्रतिश्ठीत लोक आनी तितूंतले तितून आमच्या सारकिल्ले बारीक लोक सगळे लोक येयले. आनी हो मयूर बाबाक हो तुका गणपतीचो म्हणटा ते आतां कोमलान सांगलें तशें तुवें बॅनर लायल्ली तुजी गणपती येता आनी हो तुका गणपतीचो आशिर्वाद. आनी गोंयान दिसता आतां की मयूर सावकार आमचो कितें तरी हो फुडलो कॅन्डिडेट आनी हो दीप प्रज्वलित करून ती आतां उजगाटन केला तो दीप तुका फुडें व्हरतलो. आनी 2 that he should work for म्हापसा. हे जो म्हापसा शहर आमचे वाड्या वयलो गांव कसो जावन पडला पळय तो बऱ्यापैकी तेणी शहर करचें म्हणून तेजे कडेन हांव विनंती करता. आनी बरें सगळ्यांक लोकांक एकठांय करून आमचें बरें शहर घडोवन हाडचें म्हणून ताका हांव अनाउन्समेंट करूंक सोदता. जे म्हापशाचे गरीब जे कोण आसा तांच्या घरान कोण एक्सपायर बी जाला तर तांकां सडनली कोण जाता मातशी एकदम पयशे लागतात. ती लाकडां तांकां ती लाकडां लागता पळय ती हांव दितलो. सगळे म्हापशेकार कोणाचें कितें गेलां तें हांगा एक कळयल्यार पुरो ती अरेंजमेंट थंय केल्ले जातले ती हांव स्पॉन्सर करता. हे म्हणून हांव देव बरें करता.